Welcome to Guwahati 65 News Now. I'm Anjali and these are the headlines. Government's announcement of Shirgaon Jatra as state festival triggers dissent from locals and temple committee members. The recent declaration by the government naming the Shirgaon festival as state level festival has sparked controversy among locals and the Lehrai Devasthan committee. The committee claims the government failed to consult them before taking this decision. The famed Shirgaon festival, popularly known as the Lehrai Jatra, is a major religious event. Thousands of devotees from Goa and beyond flock to celebrate this every year. This year, the Shirgaon Jatra is scheduled to take place on May 2nd. However, following the government's move to elevate the festival to a state-level event, members of the Mahajan community voiced strong opposition. आजची मीटिंग महत्वाचो विषय असो की गोवा गव्हर्मेंटान लेहराईचो जत्रा फेस्टिवल आसा पळय तो स्टेट लेवल फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर केला. एक्चुअली आमकां हितूनची कांयच खबर नासलें. आमी माझी कमिटीच्या पदाधिकाऱ्यांक विचारलो तुम्ही प्रपोजल दिला काय कितें गव्हर्मेंटाक, तर ना म्हटलें तेंच्यांनी. मागीर आमी गव्हर्मेंट कन्सर्न डिपार्टमेंट आर्ट्स एंड कल्चर पळय तेच्या डायरेक्टराक आमी मेळ्ळे. ते म्हणले आमकां तशें काय प्रपोजल येवंक ना, अजून ते प्रोसिजर कोणाक सांगूं. तर आमकां कितें आसा की जेन्ना अशें कितें इश्यू जाता पळय न्हू, आमकां हें आमचें म्हाजनें देवस्थान, आमच्या म्हाजनाक विचारल्या शिवाय आमी कांय करिना आनी गव्हर्मेंटाकूय आमच्या देवस्थान इंटरफेर करपाची गरज ना. जो पर्यंत आमी आमचे कडेन एखादें प्रपोजल येयना आनी तें आमचे जनरल बॉडीन पास केल्या नंतरूच ते कितें फॉरवर्ड करूंक शकता. पूण त्या संदर्भान आमकां विशय खबर नासल्या कारणान जेन्ना आमकां आर्ट्स एंड कल्चराच्या डायरेक्टरान सांगलें कितें आसा तें एक्चुअली कांय स्टार्ट जावंक ना तें, पूण आमकां जेन्ना सांगलें तेन्ना आमी म्हाजनाची मिटींग तातडीची मिटींग आपोवपाक तयारी सुरवात केली आनी त्या प्रमाणे आज मिटींग घेतली. आनी एकूच म्हत्वाचो विशय आसलो हो की हे स्टेट लेवल फेस्टिवल आसा पळय म्हणजे गव्हर्मेंटान गोवा गव्हर्मेंटान डिक्लेअर केलां तेचेर तुमचें मत कितें तें स्वतंत्रपणे प्रत्येकान सांगचें आनी तुमचें कितें मत आसा. एकंदरीत मत जेन्ना हें डिस्कशन चालू जालें न्हू, ते सर्रास एकान एक महाजनान ते विरोध केलो की हो स्टेट लेवल फेस्टिवल जात्रा डिक्लेअर करपाक आमचो सक्त विरोध आसा आनी आमी त्या हेचे गव्हर्मेंटाचें डिसिजन आमकां पसंद ना हें स्पश्ट केल्लें आसा. आनी त्या खातीर आमी ह्या माध्यमान सरकाराक सांगूंक सोदता की तेंच्यांनी आमच्या देवस्थान जेन्ना महाजनाकूच आमकां नाका तेन्ना हितून हें करपाचें ना, इंटरफेर जावपाचें ना. की आज पर्यंत आमकां जी सरकार जात्रेक आमकां जी हें जें आहे पळय न्हू कितें गरज आसता पळय न्हू ती आमकां सहाय्य आसा न्ही गोवा म्हणजे गव्हर्मेंट आमच्या पयलीं पासून सुरवात पासून गव्हर्मेंट करता. ते पोलीस डिपार्टमेंट आसूं, फायर ब्रिगेड आसूं, हेल्थ डिपार्टमेंट आसूं, ही सगळी आनी मामलतदार हे सगळे आमकां हेल्प करता हांगासर मदत करता. आनी तेंच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आनी आमच्या भाविकांच्या सहकार्यान आमच्या महाजनाच्या सहकार्यान जात्रा आसा आमची ती एकदम निर्विघ्नपणे पार पडटा. सहाय्य करता न्ही पोलीस आसूं, फायर ब्रिगेड आसूं, हेल्थ आसूं, कितें आसूं तें आमकां तेणी वाडोवन दिवचें. तेचेर आमचें कांय ना, आमी ताका ते आमची अपेक्षा आहा तेंच्यांनी वाडोवन दिवचें आनी तेच्या शिवाय आनी इंटरफेर जावचें न्हू सरकारान. तशेंच आमकां भाविकांकूय हें करपाचें ना, भाविकांची आमकां सुरक्षा म्हत्वाची आसा त्या खातीर आमी पुलीस डिपार्टमेंट आनी फायर फोर्स तशेंच हेल्थ डिपार्टमेंटाची मदत घेता. बाकीचे आमकां बाकीचे संस्था आसा त्यो हेल्प करता, पूण एक निरपेक्ष भावनेन करता. आनी त्या खातीर आमची आज पर्यंत जी पयलीं पासून जी जाता आज पर्यंत एकदम व्यवस्थीत जाल्ली आहा कोणाच्या सरकारच्या मदती शिवाय, म्हणजे फायनान्शियल आसूं आनी कितें आसूं. पूण जर सरकार जें आतां पोलीस फोर्स आनी कितें आमकां हेचे वाडयतलो तर अल्बत आमी तेजें स्वागत करता. महाजनांनी ह्या स्टेट फेस्टिवलाक आमचा विरोध केलेलो आसा. महाजनांक ते स्टेट फेस्टिवल म्हणजे गव्हर्मेंट ज्या पद्दतीन दखल दिता आमच्या गांवांत आमच्या देवस्थानान अशें तांकां ते आवडोंक ना. तांकां पयलीं विचारूंक जातलें आमकां म्हणटा आमकां कांय नोटिफिकेशन तेंची येवन आसा तुमी डायरेक्ट तेंच्यांनी डिक्लेअर केलें. सो तांकां तेज्या बद्दल मातशी खंत व्यक्त केली तेंच्यांनी. तशें सरकारान आमकां मदत करचीच आनी सरकार ह्यान पयलीं आमकां मदत करतालेच, आमी ना म्हणिनात ताका, आनी आनीकूय मदत करपाची. पण
ह्या महाजनीयाच्या आमच्या भितून जे इंटरफियर करपाचे तेंच्या मनान ना, म्हणजे तांकां ते दिवपाचें ना तेंच्या अशें चड इंटरफियर गव्हर्मेंटान केलें तांकां आवडूंक ना, इतलें म्हाका तरी तेंचे उलयतासून कळ्ळां. लोकांक महाजन आहा तेंचो हे स्टेट लेवल फेस्टिवल करपाक विरोध आहा. विरोध आसा, आमचो महाजनांचो विरोध आसा. गव्हर्मेंटान एक्सेप्ट करप ना. ना इंटरफियरूच इंटरफियर करप ना हे ते आमचे महाजन सगळ्यांनी तेंच्यांनी स्ट्रेट अवे सांगलेलें आसा. त्या खातीर आमी हे तुमकां कळोवपाक लागून ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी आनी दवरली. तुमी आतां कोण हे धाडटल्यात बी कितें तुमचे मेमोरंडम आयचें डिसिजन आसा पळय मिनिस्टर ऑफ आर्ट्स एंड कल्चर ताका आमी मेळ्ळे ताका ते धाडटले. कित्याक ताका आमी सांगलेलें आमचे जनरल बॉडीचो आसा पळय फायनल डिसिजन जनरल बॉडीचें डिसिजन जाल्या नंतर आमी तुमकां कळयता कितें डिसिजन जालां तें. आज जेन्ना आमचो सगळ्यांक एकमतान ठराव पास केलो की आमी तो स्टेट फेस्टिवल करपाक आमी सहमत ना, तो ठराव आमी आर्ट्स एंड कल्चर डायरेक्टर धाडटले. Mahesh Govekar, Manisha Jadhav and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And now for the weather forecast. Golden beaches, swaying palms and a gentle breeze. It's what many expect from a day in Goa. But this week, it's a different story. The India Meteorological Department has issued an updated bulletin for Goa, and while the skies may look calm, the forecast suggests rising temperatures and isolated rain. Here's more on the weather. In the last 24 hours, Goa saw light scattered rainfall in a few pockets. Old Goa recorded 4.6 millimeters, Ponda saw a modest 1.8 millimeters, and Daboli registered a trace. Thunderstorms were reported, but no heavy rain. Gusty winds or squalls were observed. The sun, however, is on the rise. Panjim sizzled at 34.9 degrees Celsius, nearly 2 degrees above normal. Minimum temperatures held steady at 25.6 degrees Celsius in Panjim and 26 degrees in Mormugao. Humidity, a sticky 83%. And here's the kicker. The mercury is expected to keep climbing. Over the next week, maximum temperatures could touch 36 degrees Celsius. Expect mostly sunny and dry conditions through April 12th, with no significant rainfall expected after today. The IMD predicts hot and humid pockets across North and South Goa. Yellow alert issued until April 9th. Temperatures to soar above 35 degrees. Risk due to heat related illnesses, caution advised. Humidity to hover at 80 to 90%. Maximum and minimum temperatures for Monday 35 degrees Celsius and 26 degrees Celsius respectively. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.